Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. नमस्कार. लाटंबारसे हे पंचायतीन लाडफे गावान एक आंतरराज्यीय रस्तो तयार जाला हो निर्देशान आयला. एक गजाल अशी की आयज लाटंबारसेच्या सरपंच रामाज आहात आणि इतर त्यांचे जे वांगडे ते हांगा लाडफ्या येऊन त्यांच्यानी पाहणी केली की महाराष्ट्रातले आंबडगाव आणि गोंयांतले लाडफे हे दोन्ही जे गाव आहा ते एकठांय करपा लागून सुमारे 8 मीटरचं रुंदीकरणाचे आणि एक नाना 5 किलोमीटर रस्तो हो रस्तो डोंगर कापून झाडां कापून बरोच एक डांबरीकरणचो रस्तो तयार जाल्लो आणि ह्या हितून दिश्टी पडटा की खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन ही नोंद ना. फाटीं आमच्या कडेन हेच्यान पयलीं हो विशय येयल्लो तेन्ना आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की ऑलरेडी हे मॅटर आसा की जो रोड हांगासर कन्स्ट्रक्ट करता तेजेर ते डेप्युटी कलेक्टरान आसा म्हणून आणि ते ऑलरेडी स्टॉप केल्या म्हणून. पूण आयज इतलो व्हडलो रस्तो कंप्लीट जाल्लो आसा हे आमकां म्हाका आनी पंचायतीक कसलीच तेंच्यांनी परमिशन घेवंक ना. त्या कारणान आमी आयज हे इन्स्पेक्शन करूंक हांगासर येयल्लेले आसा. सांगचें म्हटल्यार फाल्यां जेन्ना ही बॉर्डर आसा आमची ही गोवा महाराष्ट्रा बॉर्डर आसा मेन म्हणजे फाल्यां हांगासर वेगवेगळ्या हेची तस्करी जावपाक शकता. सरकारान हेजेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा आनी तेज्या पयलीं ही जी कितें इलिगलिटी जाल्लेली आसा तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक जाय. महाराष्ट्रासून बाउंड्री जॉईंट जाता आणि एकाय प्रकारच्या डिपार्टमेंट जे रेव्हेन्यू जनरेशन डिपार्टमेंट आहे एकट्या काय खबर ना RTO खबर आहा ना एक्सायज डिपार्टमेंटाक खबर आहा ना हेका आमच्या पोलीस जे आउटपोस्ट आहा तांकां खबर ना पोलीस स्टेशनाक खबर ना. अरे नक्की चल्लें कितें अशा पद्दतीन जर काम ह्या सरकारान जर चालू दवरलेलें जाल्यार हे अशें आमी पंचायतीच्या मार्फत हांव सरपंचाक सांग हे आमी कशेंच खपून घेवप ना. मेळटा त्या म्हायतीन अशें कळटा की महाराष्ट्राच्या दिशेन एक मोठो प्रोजेक्ट चालू आहा. त्या प्रोजेक्टाक कनेक्टिविटी करपाक हो अंतर्गत रस्तो जो बॉर्डरीक पावपाचो आनी बॉर्डरी पार पावपाचो चल्लेलो आहा. आनी ह्या बाबतींत आज पाहणी हांगातले जे ठरावीक सरपंच आहा ते लाटंबरचे ते हांगा येयले तेंच्यांनी पाहणी केली. त्या ह्या बाबतींत तेंच्यांनी फुडाकार घेवन ही जी इलिगलिटी चल्ला त्याच्या बद्दल CM आणि PM कडेन ही गजाल पावयतली अशें सांगलां आणि ह्या बद्दल एक्शन केलें वयतलें हेंय सांगलां. स्टुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे.